उठाची रॅली जाली आनी उठाच्या रॅलीन थिंगा एका हितूंतल्यान म्हटलें की गव्हर्मेंटाच्या हितूंतल्यान सान डिले जालो प्रोसेस कितें वॉट इज युअर से? जी प्रक्रिया जी हातूंतल्यान जाता त्या प्रक्रियेचो जो भाग आशिल्लो तातूंतल्यान हे सिस्टमांतल्यान वता आनी तशें पळोवपाक गेल्यार ज्या वेळाचेर म्हणजे काँग्रेसचें राज्य आशिल्लें तर काँग्रेसीन केन्ना कांय केलेंच ना. ते भारतीय जनता पार्टीच सत्तेर आसा. भारतीय जनता पार्टीच्या ह्या नेतृत्वा सकयलीच ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाल्ल्यो आसा. म्हणटकीर हांगा वेळ जालो थंय वेळ जालो हें म्हणपाचें तशें कांय ना. तांकां योग्य तांची भुमिका आसा आनी तांकां तांचो अधिकारी आसा तो मेळटलो. एक स्टेटमेंट केला गोविंदान की हे सीएमाच्या सायडच्यान जे झल्ले भोंवता तेंचें आयकोचें न्हू म्हणून. म्हाका कांय खबर ना म्हाका नो कमेंट. वॉट इज युअर से सर? काल पयर देखून सेकंड नोटिफिकेशन ऑलरेडी येयलेलें आसा. सो हाऊ इज द प्रोसेस गोईंग ऑन एज फार एज एसटी रिजर्वेशन? ताजे नंतर जे डायरेक्शन्स दिवंक जाय नोटिफिकेशन जाले नंतर सेन्ससाक लागून ते कमिशनरा कडेन वचूंक जाय. ताजे नंतर मृत्युंजय कुमार ताका दिला आसा. ताजे नंतर तो सगळें तें घेतलो आनी फुडें वचलो आनी तशी आमी म्हायती घेता ती त्या प्रमाणे ती सिस्टम हें सुरू जाल्ली आसा प्रक्रिया. भंडारी समाजानूय आपणाच्या ओबीसी रिजर्वेशनूय मागणी केलेली आहा तितून आतां ती आनी एक मागणी येयलेली आसा. हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दॅट? हे सगळे मुख्यमंत्री आसा ताका हे प्रश्न आसा ते सरकारी प्रश्न आसा ते सगळे सॉल्व करपाक जाय. कारण म्हजे कडेन तरी पार्टी कडेन तरी अशी काही मागणी आनी काय अशी म्हजे कडेन काय तरी पावूंक ना. पूण जेन्ना हें रिजर्वेशन जाता टिकेटीचो विशय जाता. सो पार्टी म्हणून प्रेजिडेंट म्हणून हो एक पेज कहो मागीर तुमच्या मतान न्हू? आतां पर्यंत भारतीय जनता पार्टीक सक्षमपणे सगळे विशय आसा ते रिजॉल्व केल्ले आसा. हो विशय रिजॉल्व जातलो. आनी हाऊ डू यू रिएक्ट ओवरऑल वेन यू टॉक अबाउट हे रिजर्वेशन ते रिजर्वेशन इलेक्शन लागीं येता सगळें आतां टायम आसा वेळ आसा दॅट इज ऑल्सो कॅल्कुलेटेड. सो हें सगळें पळयत जाल्यार कारण ही सगळी पार्टी समोर आव्हानां आसा. पार्टीचो अध्यक्ष आशिल्ले कारणान म्हजे समोर आव्हानां आसा आनी हे सगळे आव्हानां कडेन वेवस्थीतपणे मात करून आनी तांचे कडेन तातूंतल्यान ते विशय रिजॉल्व करून फुडें वचप ही तर खरी कसोटी आसा. घडये हांव म्हणटा हो खरें कदाचित म्हजे परीक्षेचो काळ आसतय बीन आनी भारतीय जनता पार्टीचे बाकीचे जे सिनियर लिडर्स आसात जे थिंक टँक आसा त्याच बरोबर केंद्रांतले नेते आसा ह्या सगळ्या कडेन विचार विनिमय करूनच निर्णय घेता. आतां पर्यंत परत एकदां हांव सांगता हांव एक दोनदां म्हटलां हांव 1.5 वर्स जाले पार्टीचो अध्यक्ष आसा. खंयचोय निर्णय घेतना हांव ह्या पार्टीच्या पदाधिकाऱ्यांक तांकां जर विचार नासतना घेतलो एक निर्णय कोणें सांगचो. म्हणजे आमचे भितर एकमत आसा आनी एकमतानूच आमी वता आनी म्हणून आमचे भितर खंयच मनभेदी ना आनी मतभेदी ना आनी पार्टी त्या दृश्टींतल्यान फुडें वता.